मिरामार आडकल्ले हे लकी 7 बोटीचेर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराक पत्रकारांनी विचारलें. पर्रीकार म्हणटा, लोकांनी अजून मेरेन बोटीचेर विचारिल्लें ना, तुमीच विचारतात. सर, तुमी जेन्ना कॅम्पेनिंग करता पळय तेन्ना तुका लकी 7 कोण इशू काडिना, म्हणजे ती केन्ना काडटली कंपनी? तुमी सोडून कोण काडिना, पण ती काडली वतली, काय चिंता करू. हां, म्हणजे लोकांक अशें हें ना. हांवें अशें म्हणना, तूं इंटरप्रिटेशन कर. ना, तुमी म्हणलें ना आमी सोडून कोण काडिना, म्हणजे विचारतात. म्हाका काय कोणें विचारूंक ना, लोकांनी, म्हणजे हांव वता थंय विचारूंक ना, पण ती काडपाची चिंता सरकाराक आसा. काय ती डिले म्हणजे डिले कित्याक लागून जाता हें तूं कॅप्टन ऑफ पोर्टाक ताका टॅक्निकल रिजन्स आहा, ताका डॅमेज आहा, ती काडली आनी फुडें वचून बुडली जाल्यार सद्या ताका गशींग होल आहा. So if you pull it right now like that only, it may sink 200, 300, 400 meters ahead of that point. That will create problem. So all those factors तकलेन धरून ताजे बॉटम आहा तें सगळें सील करून मागीरूच भायर काडटले. They it's a technical reason, it's not difficult to be remove. तांकां दिसपाक जाय ती काडपाक पॉसिबल आसा. काडटकूच तिका रिपेर करपाक व्हरपाक ती एक 10-12 वरां तरी फ्लोट उरूंक जाय. ती ताका डॅमेज जाल्लें आहा, ते डॅमेज सगळें तेंच्यान रिपेर केलें की मागीर उडटलें. फाटलो म्हयनोभर जालो ही लकी 7 बोट मिरामार आसा. तिचे काडपाचे यत्न चालू आसात, मात अजून ताका यश आयिल्लें ना. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट सुभाष खुटवळकार.